हे सगळे म्हजे कडेन एप्रोच जाल्ले कित्याक हांव एक सोशल वर्कर काम बरें करता गरिबा खातीर खंय तरी आवाज उठयता म्हणून हांव फुडें सरिल्लो ते आयले म्हजे कडेन मदत मागपाक आमकां आयिल्ल्या दिसा थंय त्रास जातात तूं कितें तरी हातूंत लक्ष घाल कित्याक तांचे कडेन कोण आमदारय ना कोण सरपंचय ना आनी तांचे कडेन कोण लिडरय ना तांचे विरुद्ध वचपाक आनी असली दादागिरी पयर एक ड्रायव्हराक मारला आमी FIR सुद्दां रजिस्टर केल्या ताजेर आनी ते म्हजेर कंप्लेन घालतात आनी बरें कंप्लेन घालता ती बरी आसा पुलीस स्टेशनार PSI मुखार ते म्हजें घर खंय तें विचारता तूं ताका अरेस्ट करता नाजाल्यार आमी घरा वचून मारता म्हणटा सो हें कितें कसली दादागिरी सो म्हाका खंय तरी भिरांत आसा म्हज्या जिवाचो सो तुमी म्हजी कंप्लेन घेयात हांवें 2 मनशांचेर कंप्लेन बरयल्ली आसा आनी बाकीचे हांव वळखना तांकां तेणी सगळ्यांनी म्हाका घरा येवन मारपाची धमकी दिल्ली आसा सो म्हाका म्हज्या लायफाची खंय तरी भिरांत आसा म्हणून हे आज सगळे ड्रायव्हर आयल्यात म्हगेले म्हाका हें करपाक पाठिंबो दिवपाक हातून सगळे बरयल्ले आसा दोनूय मनशाक आनी तो योगेश गोवेकर म्हणटा तो सदां म्हाका गाळ्यो घालता आनी हांवें कितें हें केलां खाला तुगेलें हांवें धंदो करता टॅक्सीचो तूंय धंदो करता टॅक्सीचो जाल्यार तुमी म्हाका जिवे मारपाची धमकी दिवपाक जायना न्ही आनी तुमी इन्स्टिगेट केलो म्हणटा हांवें खंय इन्स्टिगेट केला हांवें फक्त हेल्प केला तांकां वयल्यान तुमी काल सगळो गांव धरून म्हाका मारपाची धमकी दिल्या थंय सो हाजेर तुमी कितें तरी एक्शन घेवपाची कित्याक तो योगेश गोवेकराक हाका हांवें पयलीं भितर उडयल्लो आसा म्हज्या ड्रायव्हराचेर हात घातिल्लो म्हणून ताजेर हांवें कंप्लेन करून कलंगूट पुलीस स्टेशनार तुमी जाय जाल्यार चवकशी करात तो ही लफडी करत आसता हय ही तांकां हेका दिवपाची सो हाजेर म्हाका तुमची कितें तरी स्ट्रिक्ट हें जाय हे रिसिव्ड कॉपी मारून हाजेर खंय तरी तुमी दखल घेवपाची आनी आमचे हाका हें करपाचें तेणी आतां म्हाका ड्रायव्हरांनी सरळ सांगलें हय 2 कॉपी एक डिवायसपीक आनी एक तुमकां केल्ली आसा आनी म्हाका ना जाल्यार हातूंत हें ना कित्याक आमी ऑलरेडी मेमोरेंडम दिल्लो आसा CMA पर्यंत मेमोरेंडम दिल्लो आसा कलेक्टराकय मेमोरेंडम दिवपाचें आशिल्लें आयिल्ल्या दिसा आमच्या गाड्यांक अडवणूक चालू आसा जिवे मारपाची धमकी आनी कितें हें असलें सो तुमी हाजेर खंय तरी एक्शन घेयात तांकां आपयात आनी तांकां विचारात बाबा तुमी कितें करता काय म्हणून गांव जमून तुमी म्हाका धमकयतात भिरांत घालतात कित्याक फक्त हांव तांकां हेल्प करता म्हणून हाजेर खंय तरी म्हाका न्याय दियात तुमी आनी तांकां आपयात हांवें फोन नंबर दिल्ले आसात